असं सांगे मतदारसंघान आणि सांगे मतदारसंघाच्या भागान मलकर्णे विलेज पंचायतीन आणि विलेज पंचायतीच्या सरपंचाच्या फुड्यान बसलेलो आसा आमी, ज्याचें नांव जावन आसा बाब राजेश गांवकर बाब थँक्यू तुमकां तुमचो वेळ दिलो म्हणून. आनी सद्याचें जेन्ना आमी लोकसभाचें वातावरण पळयता, सांगे मतदारसंघ म्हणत जाल्यार कशें आसा सिट्युएशन हिंगा? सांगे मतदारसंघ पयलीं तुका हांव सद्याक आमच्या मलकर्णे गांवाक तुजें वेलकम करता. सांगे मतदारसंघ जो आसा तो फाटली खुबशे वर्सां भारतीय जनता पक्षाचो बालेकिल्लो म्हणून वळखलो वयता. आनी सेम स्ट्रेटजी हे फावटी बी आसतली. हे फावटी आमी बरे मोठ्या संख्येन म्हणजे बरे मोठ्यान लीड घेवपाचे आमचो प्रयत्न चालू आसा. आनी आमचो जो MLA आसा जावं आमचो माननीय मंत्री आसा सुभाष फळदेसाय, हे जे कामाची जी पावती आसा ती लोक ह्या माध्यमांतल्यान आमकां दितले आनी बरी मोठी आमी लीड घेवन वचपाचो आमचो कॉन्सेप्ट आसा. पूण सद्याचो खासदार तर काँग्रेसाच आसा. 5 वर्सां पळयत जाल्यार काम कशें पळयता? खासदार म्हणून आमी केन्ना ताका पळोवंकूच ना. आमचें आमी केन्ना आमी आतां सरपंच आसा, फाटले 4 टर्म पंच म्हणून आसा. आमचे पंचायतीन ना तो केन्ना कसल्या फंक्शनाक ताका आमी केन्ना पळोवंकूच ना. तो आमकां केन्ना मेळोकूच बी ना. सो हांव केन्ना आमी ताका कन्सिडर करप आमचो खासदार. पंचायत म्हणून डेव्हलपमेंटाचो कितें प्रोजेक्ट बाय इश्यू घेतला? ना MP फंड्सांतल्यान तर आमी केन्ना कांयच ना. आमी कांयच ना. सो ह्या हितून जेन्ना आमी म्हणटा की सेंटराचो एक प्रोजेक्ट हाडपाक जाय जाल्यार सांगे मतदारसंघ हितूंतल्यान फाटीं उरला. सांगे मतदारसंघाक म्हाका दिसता साधनाची केन्ना विजीटच ना आनी केन्ना कांय करता. म्हाका खबरच ना केन्ना आमकां तो केन्ना येता केन्ना वयता आमकां खबरच ना. जेन्ना आमी म्हणटा खासदारान एक थोडे विशय घेवचे, कितें विशय आसा सांगे मतदारसंघान जे घेवपाचे आसा? सांग्यार ऑफकोर्स सांग्यार घेवपा सारके अशे विशय खुबशे आसा जे खासदार फंडांतल्यान जावपा येता. म्हणजे आमचो हो जो भाग आसा सांग्या वयलो तो इको टुरिजमाच्या माध्यमांतल्यान खुबश्यो कांय हांगा फॅसिलिटीज मेळपाक शकतात, लोकांक एम्प्लॉयमेंट मेळपाक शकता. सो ते बाबतींत जर तेणें लक्ष घालीत जाल्यार म्हाका दिसता खुबसो हांगा डेव्हलपमेंट जावपाक शकता. पण आमचो माननीय आमदार जावं मिनिस्टर सदांच एवरी टायम तो सांगता की आमकां असो इको टुरिजम करपाक तसो इको टुरिजम करपाक. इट इज फ्रॉम गोवा गव्हर्मेंट. बट सेंट्रलांतल्यान आमकां जर कितें मेळटलो जाल्यार करपा सारकें भरपूर आसा. पण केन्ना तेजी केन्ना एनालिसीस जालें ना आनी केन्ना तेजी चवकशी बी जाली ना. ओके, सद्याक तरी BJPन आपणाचो कॅन्डिडेट ऑलरेडी अनावन्स केला. कशें पळयता तुमी? ऑफकोर्स बरें, एक बरो विचार करून खूब केंद्रांतल्यान निर्णय जाल्ले कडेन आसा. आनी एक जो कितें निर्णय घेतला पक्षान तो एक विचार करून घेतला आसतना आमकां 100% गॅरंटी आसा आमी अचीव जाता, आमी 100% जिखतात. नो डावट शी इज एन इंडस्ट्रियलिस्ट, सोशल वर्कर. तेमचे फुटबॉलानूय खूब काम आसा. सांगे मतदारसंघान येता जाल्यार आसा बाबा लोक सजमता बाबा ही आहा कॅन्डिडेट आसा वो BJPक पळोवन BJPच्या कमळाक पळोवन PM मोदीक पळोवन ना ऑफकोर्स समजता. कारण कितें लोक तशे पयलींच्या भशेन आतां ना. लोकांक कळटा बाबा BJP आसले जाल्यार सुद्दां कोण कॅन्डिडेट कसो दिवचो. फायनली कशें आसा आमकां PM मोदी हो प्रायम मिनिस्टर जावपा जाय आनी त्या माध्यमांतल्यान आमकां जो कॅन्डिडेट दिल्लो कडेन आसा एक उच्च शिक्षीत आसा, समाज वर्कां भितर तेजें खूब कार्य आसा. बाबा धेंपेक आमी खूब पयलींसान वळखतात. सो इजी आमकां मॅचअप जातलें, नो डावट. सुभाष फळदेसाय तुमचो आमदार जो मंत्री आतां म्हणटा आपूण लीड दितलो जास्त. ऑफकोर्स आमी तेजे खानान सपोर्ट करतले, काम करतात. लास्ट टायम जशें आमी सुभाषान निवडून हाडपाक प्रयत्न केला तशेंच तीच स्ट्रेटजी आमी फुडें व्हरतले. आनी म्हाका दिसता आमकां हे फावटी चड त्रास जावचे ना. कारण गेल्ले फावटी आमी कशें कॅन्डिडेट डिपेंड आपण कॅन्डिडेट आसता, पूण हे फावटी आमी मोदीच्या माध्यमांतल्यान पळयतात. आनी सांगे मतदारसंघ जेन्ना आमदार सुभाष फळदेसाय आसलो फ्रॉम 12 to 17 त्या वेळाचेर आमी खुबशे बरे मोठे लीड घेतली. म्हाका दिसता 8-9 हजारांची आमी लीड दिल्ली. सो आमी तेज्यानी लीड वयर व्हरपाचो आमी प्रयत्न आसतलो. सरपंच म्हणून सरपंच मलकर्णे विलेज पंचायतीचे तुमच्या गांवांत कितें करपाक जाय दिसता? सेंट्रलाचे प्रोजेक्ट हाडटले जाल्यार पळय एक वेळाचेर आमचे पयलीं एक आतां आमची पंचायत जी आसा ती रिकन्स्ट्रक्शन चालू आसा. पूण आमकां एक खंय तरी एक बरो कम्युनिटी हॉल जावचो. कारण आमकां आमचे कडेन तसो हॉल ना जो जेणे माध्यमांतल्यान फाल्यां आमकां कसलें फंक्शन जावपा येता अशें फंक्शन जावपा जाय. पूण आमकां केन्ना म्हणजे एप्रोच जावपाची आमकां संदीच मेळना एका खासदार. आमकां खबरूच ना. हांव तशें म्हणना ऑपोजिशन अशें म्हणना, पूण सार्वजनीक आमकां केन्ना येवचें मेळचें जावं आमचीं कितें कामां आसा खंय तरी एक फंक्शनाच्या माध्यमांतल्यान आमकां केन्ना विचारचें ना. आमचे खुबशे कार्यक्रम जातात. पयलीं एकदां सार्वजनीक खासदार आसतना बी येतालो, पूण आतां हे 5 वर्सां तर आमी तें केन्नाच पळोवंक ना. सो प्रोजेक्ट घेतले जायत न्ही जाल्यार तेजे माध्यमांतल्यान खुबशे प्रोजेक्ट आसात, पूण आमी तेजे पासून वंचीत आसात. सो हो खासदार तुमी येवंक ना म्हणटा. आतां समज तो फाल्यां BJPचो खासदार जिखोन येतलो जाल्यार तो सांगे येतलो म्हणून तुमकां गॅरंटी आहा? BJPचे खासदार येवपाचे फाटलें कारण खूब आसात. कारण BJP फ्रॉम सकल तळा ते गळा पर्यंत BJPचें सरकार आसा. ऑफकोर्स आमकां एक एप्रोच जावपाची खुबश्यो संदी मेळटल्यो, ते फुडें वचपाची संदी मेळटली. आमदार आसा, मिनिस्टर आसा, मुख्यमंत्री आसा, ह्या माध्यमांतल्यान आमी आमचे प्रपोजल आसा ते खासदारा कडेन दवरपाक शकतात. सो त्या निमित्तान आमची भेटघाट जातलीच. आतां आमचे परत आमचे नेक्स्ट संडेक आमकां सगळ्यांक आमचे कॅन्डिडेट आसता मेळपा येता. सो आमी तेजी वेलकम करतात.
सो त्या मधातले आमचे सगळे विशय जे आसात ते उलोवपाचे मांडपाचे ही संदी आमकां मेळटली. सो ओवरऑल सिट्युएशन सांगे पळयत जाल्यार फेवरेबल कोणाक आसा? बीजेपी बीजेपीक आसा. ऑफकोर्स. लीड कितली आसतली? लीड मोर दॅन 800 More than 8,000 सॉरी 8,000. 8,000. ओके.